येवकरिस्तांतल्या जेजू स्वागत करता आसतना दोनी हात आमचे वयर बारया, आमी स्तुती करया, आमी वाकाणया, आमी दिनवासया. Hallelujah, hallelujah. We worship and praise you. We thank you. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise and thank you, Jesus. Glory. सगळे व्हडा तळान स्तुती करया आमी. व्हडा तळान आमी स्तुती करया. सोम्याक आमी आराधन करया, ताका आमी वाकाणया, ताका आमी दिनवासया. तो राय सो राय, तो धनिया सो धनी, तो आमचो सडवंदार, तो जिविताची जर जावन आसा, तो आल्फा आनी ओमेगा जावन आसा, तो काकुळदार जावन आसा, तो पदवेदार जावन आसा, तो विस्वासी जावन आसा. तुका महिमा, तुका वाकणी, तुका स्तुती, तुका होगळा, तुका पदवी, तुका स्तुती, तुका जेजू, आराधना तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाकणी तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise and thank you, Jesus. पदवी तुका, महिमा तुका, स्तुती तुका. तूं राय सो राय, तुज्यात असलो दुसरो देव ना. सोम्या, आज आमचे दुखेस्त आसते काळजा संतोषान तूं बरोवंक शकताय. आमचे दुखेस्त काळजा तूं संतोषान बरोवंक शकताय. आमचे दुखेस्त जिवीत तूं संतोषान बरोवंक शकताय. आज आमचे सगळे कश्ट तूं तुजेर घेवन आमकां समाधान, सवकसाय दिवंक शकताय. दोनी हात आमच्या वयर बारया, त्या जेजूक आमी स्तुती करया, वाकाणया, धेनवासया, होगळसिया. रायाच्या राया, धन्याच्या धन्या, आमच्या सडवंदरा, आमच्या जीवदातरा आम्ही वाकाणी आवळा. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Glory. Hallelujah. Praise and thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. पदवी तुका जेजू. उंड्याच्या रुपान तू खरोच हजर आसाय. तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वाकणता, तुका आमी दिनवासता, तुका आमी होगडसिता, तुका आमी वंदिता. पदवी तुका जेजू, महिमा तुका, वाकणी तुका, स्तुती तुका, वाकणी तुका, पदवी तुका, पदवी तुका, पदवी तुका, पदवी तुका, पदवी, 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 पदवी. आमच्या जिविताचे, आमच्या कुडीच्या विश्वाचे पदवी आसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ये देव बापा, तूं सर्गींच्या म्हणून दोन्ही हात आमचे जोडया, ते जेजूक काळजात आराधन कर म्हणया, ये देव बापा, तूं सर्गींच्या. देवा बापा, तूं सर्गीच्या, सरपडून तुका नमन करता. परत म्हण, ये देव बापा. हे देवा बापा, तूं सर्गीच्या, सरपडून तुका नमन करता. एक घडी येवकरिस्तान त्या जेजूचेर आमचे दिश्ट आमी कांसोवया. एका निजा देवाक आमी आराधन करया. ह्या रितरेचो पयलो दीस संवसारांत सांगल्या पितीसपणाचेर न्हय, माट मंत्राचेर न्हय, काळोखाच्या पदवेचेर न्हय, खंयच्या वस्तूचेर, आस्तीचेर, खंयच्या आस, खंयच्या आमकां तेंते सावांक हाडच्या सक्तेचेर न्हय. तुज्या देवाक आराधन करता आसतना सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या जिवितान, सगळ्या तुज्या सक्तेन तुज्या देवाक तुवें आराधन करूंक जाय. तुज्या संवयेचेर पातयेवन न्हय. आज आमच्या आराधन ह्या संवसारांत आज काल्पनीक काणयेचेर जाला जावं. आज आमच्या आराधन आमच्या संवयेक जाला जावं. आमच्या आराधन पितीसपणाक जाला जावं. आमचें आराधन वायट बन बनपासान सांपडल्या वस्तूक जाला जावं. आज तुज्या आराधन एका निजा देवाक, त्या सोडवंतरा जेजू क्रिस्ताक परतून म्हणी आमचे हात आमी जोडया. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज काळजांतून आराधन करता आसतना कितलो वेळ तुज्या काळजांत तुज्या सोम्याक तुवें आराधन केलाय? ना की संवसाराच्या वस्तू पटलान, आज संवसाराच्या संवया पटलान वरान वरां आमी व्यर्थ केला गे? आमचे हात आमी जोडया, आमची तकले बागोवे, ये देव बापा, तूं सर्गीच्या म्हणून. बापा, तूं सर्गीच्या, सरपडून तुका नमान करता. नमान करता. परतून म्हणया आमी. ये देवा बापा तूं सर्गीच्या सरपडून तुका नमान नमान करता. येवकरिस्तांतल्या जेजूचेर आमची नदर लावया, आमचे दोळे उक्ते करया, त्या जेजू पळया वळा. ये जेजू क्रिस्ता तूं सर्गीच्या सरपडून तुका आज हांव नमस्कार करता. संवसारान कोणें म्हणलें तुका, कोणें माट केला, मंत्रा केला, जाग्यान कितें आसा, पोटांत वखद केला, असल्या सक्तेचेर जेजू तुका सोड हांव पातयेला आनी तुजे तर पयस केला. आज तुजी काकूत म्हाका गरज आसा, त्या खातीर सरपडून हांव तुका नमस्कार करता म्हणून पश्चतापाच्या काळजान जाफरो आज 24 वरां 8 घंटे 7 घंटे आमच्या मोबायलाक जाफरो वॉट्सअपाक इंस्टाग्रामाक आमी दिला. जाफरो आज कितलो वेळ तुज्या जेजूक तुवें दिलाय, कितलो वेळ जेजूक दिलाय. आज तुज्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार, समस्या आयिल्ल्या वेळार, रिणान पडिल्ल्या वेळार, अनावत घडल्या वेळार कितल्या फावटी आमी देवाक दुरसो ना गे. सोम्या कित्याक आमच्या मागण्या आयका न्हय, कित्याक आमच्या दया दाखय न्हय. कितल्या फावटी आमी त्या सोम्या दुरसला. आमच्या दोळ्या आमी धांपया, हात आमच्या जोडया, नमस्कार कर त्या जेजूक आमी म्हणया. ये देवा ये जेजू क्रिस्ता तूं सर्गीच्या सरपडून तुका सरपडून तुका नमान करता. नमान करता. ये जेजू क्रिस्ता ये जेजू क्रिस्ता तूं सर्गीच्या सरपडून तुका नमान करता. ह्या वेळार आमचे हात आमी उक्ते दवरुया. हे पवित्र आत्म्या तुका हांव आराधन करता. कितल्या पोटी पवित्र आत्म्याचें प्रेरण आमी मागून घेतलां. संवसाराच्या आत्म्याची आमी सालावळ जायते फावटी घेतला. जांफरो झगडे, राग, द्वेश, मसोर, गर्व, कोर्ट केस, आज आस्ती खातीर झगडे, वस्तू खातीर झगडे, मनस्ताप, मनोभेद, आज सगळे आमी दोळे धांपया. मोगाचे न्हू आज जोशमा चॅप्टर 3 वर्स 5 म्हणटा की आज तुका सुनितळ करशी जाल्यार फाल्यां अद्भुता अजापा तूं पळयतलें. परतून म्हणटा आज तुकाच तूं नितळ करशी जाल्यार फाल्यां अद्भुता अजापा तूं पळयतलें. परतून म्हणटा जोशमा चॅप्टर 3 वर्स 5 आज तुकाच तूं सोम्या समर्पीत करशी वयसल्या फाल्यां तुज्या कुटुंबान तुज्या जिवितान अद्भुता अजापा पळोवंक शकताय. त्या खातीर आमचे हात आमी उक्ते दवरुया आनी म्हणया हे पवित्र आत्म्या काळजांत हांव तुका आराधन करता. म्हणया वेळा तूं सर्गीच्या सरपडून तुका नमान करता. हे पवित्र आत्म्या तूं सर्गीच्या सरपडून तुका नमान करता. आमी सगळीं सांगाता मेळोन मागया. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अदीक मोगाच्या पुताची आमच्या स्वामी आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या प्रेम जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कागद कर. जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका स्थाळ्या हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसर्व.